स्ट्रीट वेंडर हांगे जे शेड आसले तितून काल खंय तरी उजो लागलो, कितें जालें एग्जॅक्ट? काल 2 सुमार आमी थंयच आशिल्ले, नरकासूर पळोवपा येयल्ले आशिल्ले. सडनली फायर ब्रिगेड कोण कंप्लेन केली उजो पेटला म्हणून. 2-2.5 सुमार फायर ब्रिगेड येयली. कितें म्हळ्यार फूल उजो लागलेलो सामको. ऑलमोस्ट 80% शेडांतले 80% जळलेले मेन म्हळ्यार. आनी कितें जालें कांयच खबर ना, कोण म्हणटा शॉर्ट सर्कीट जालें, कोण कितें जालें कन्फर्म ना, अजून कांयच हें मेळना. पूण 80% हांगा लॉस जालो ऑलमोस्ट. कितले आसले तुमी वेंडर टोटल? टोटल वेंडर्स आमी सद्या तरी 15 जाण आसा. कितले अंदाजे लॉस जाला पळोवपाक गेल्यार? पळय ऑलमोस्ट एक एक मनशाले 50,000 आसा, एक मनशाले 15,000 आसा, 10,000 आसा. ऑलमोस्ट आमी फाल्यां तयारी करून दवरलेली हांगा. आतां सद्या हांगा उजो लागले आसा म्हणटकीर तुमकां आतां बसपाचें अरेंजमेंट कितें केलां? सद्या तरी हांगा निवळ करून आमकां फाल्यां वर्क करून दिता म्हणून सांगलें. सद्या तरी भायर बस म्हणलां आमकां, पूण अजून कांय हें जावना. आयज म्युनिसिपालिटी हॉलिडे न्हू, सद्या कांय प्रोसेस कांय जावना. आतां हांचे कितले राजकारणी कावन्सिलर जावं चेअरपर्सन अशें कोण कोण येवन गेले आसा, पूण तुमकां कितें एश्युरन्स बीन तेंचे कडेन कितें मेळ्ळां? सांगलां दिता म्हणून सांगलां. दिता सी एम फंडांतल्यान कितें हें करून ते आमकां हेल्प करता म्हणून सांगलां. आनी चेअरपर्सन येयल्ले आनी कावन्सिलर्स येयल्ले, आस्वासन दिलां आमकां हेल्प करता म्हणून. आनी अशें आयकूं येता की सद्या आमदार अजून पावल ना, इन्सिडंट काल जालो राती, अजून पर्यंत आमदार येयलो ना म्हणून अशें आयकूं येता. म्हाजें नांव सुषमा नायक, हांव हांगा देवतेवाडा कुडचडे. पूण म्हाका उलोवपा सुद्दां येयना, म्हागे वेपार भरपूर आनी आमी सगळीं फूल लॉस सामकी, अशी अंदाज करपा ना. म्हणल्यार आमी दिवाळे खातीर वेपार हाडलेलो, पान सुपारी चुनो आमाडे एप्पल सगळें पंचफळां. म्हणल्यार आमी आयज आनी फाल्यां तें विकून वचपा आशिल्लीं. आनी आमी दिवाळे अशें हेका लागून आनी आमगे फाटल्यान फुडल्यान कोण ना आमकां हेल्प करपाचो. आमी हांगा आतां 25 वर्सां जालें हेंच करून हांव पोट भरता. आमी हांगा थंगा हें ना, आमी खंय मुन्सिपालिटी बसयना न्हू, थंय बसली गेली आनी सत्री घेवन बस हांगा बस थंय बस तशें ना. पूण आमी सगळ्या मान रेस दिवन करता म्हणून आमकां सगळें मानान रेस्पेदान सगळीं आमकां आमी चिल्लर फुटपाथार बसपाची, पूण आमकां सगळ्यांनी मानान रेस्पेदान सगळ्यांनी येवन आमकां हात दिवन कावन्सिलर येयलो, चेअरपर्सन येयलो, पुलीस येयले, सायब येयले, इन्स्पेक्टर येयले, सगळे येयले, बारीक बारीक लोक बसून आमकां हात दिवन गेले. पूण ते विचारता कितें, आमदार बाब येयला, आमदार बाब येयला अशें म्हणटा. हांव वगी रावलें, आमदार बाब येवना येयल ते आमकां सद्या उलोवपाकय येयना की आमगे इतलो वेपार गेला. हांगसर तुका पळयल्यार कळटा कितलो वेपार कोणाक गेलो तो. लोक येता म्हणून आमगे 50 गेला म्हणना की आमगे 6 6 7 7 बॉक्सां आनी आतां तो आसल्या बसून तो विकपा मेळपा ना, तो उकडला. इतलें म्हागे सांगून. अंदाजे कितलो लॉस जाले आसा? म्हागे 50,000 आसा, सगळी शोप पिशवी बी सगळें हें सोडून आमी वेपार लायता तें आमगेलें फळी बी तें सोडून म्हागे वेपार 50,000 आसा. आतां गोवोरमेंटा कितें मागता तूं? गोवोरमेंटा कडेन म्हणल्यार आमी सांगलां पिंटी बाबा बीन आमकां कितें हेल्प करची म्हणून. सगळें आमकां आमी सगळीं सामकी नासलेलीं हांगा, आमी ना म्हणून येता न्हू हांगा. आमगे आयज हाडपाचें, आयज जोडपाचें, आयज व्हरपाचें, आयज आमी खावपाचें, आयज व्हरपाचें. आमगे अशें आमी आतां 25 वर्सां जालीं अशेंच करून आमी जगल्या. आतां आमगे भुरगीं शिकतात तांकां आतां फाल्यां सद्या आमगे भुरग्यांक दिवपा आयज आमी आयज कितें केलें फाल्यां दिवपा तिकेटी पयशे आसताले. सद्या तुमकां कितें एश्युरन्स मेळ्ळें आसा? आमकां कांय मेळना. आमकां पिंटी बाबान कितें दीत म्हणलां आनी आतां आमगे रोहन बाब येयल्लो, तेणें आमकां सांगलां कितें तुमकां आतां तिकेटी पूण वचपा आदार करता म्हणून आपूण. आनी दिवाळे फोव खावपाक कितें आमी आयज जोडटा आसलेली व्हरोन फोव खाता आसली. इतले आमगे परिस्थिती आमी हांगा आसा तितल्यांनी. मागीर भरपूर फुलां आसलेलीं, सगळें सामान आसलेलें आनी गुंतून बितून दवरलेलीं. 10,000 फुलां घेतली काल हांवें, सगळें हांवें घर व्हरोंक पडटा म्हणून हांगाच दवरलेलीं. सगळें गेलें मागीर लुकसाणी भरपूर येयली म्हाका. कसो लागलो उजो कितें खबर आसा? ना आमकां कांय खबर ना, आमी घर गेली न्हू 2 सुमार, 2 अडेच. हय, आमी कांय नासलें, आमी आज सकाळी येयली न्हू. तुका कितले लॉस जाला, कितले हजारांचे लॉस? भरपूर जाला. एग्जॅक्ट कारण खबर ना, पूण आज जेन्ना सगळे लोक दिवाळी मनयतात जाल्यार ह्या स्ट्रीट वेंडरांच्या बाबड्यांचेर एक काळ आयला आनी तांचे बाबडे दिवाळे जायत आयला. कारण जें सामान तांणी दिवाळे लागून म्हणा लक्ष्मीपुजनाक लागून 1-2 दीस म्हूण सामान हाडिल्लें, त्या सामानाचें सगळें गोबर जावन गेलां. कितें जालें उजो लागपाचें कारण कांय खबर ना. तातूंत मनीस हानी जावना हें नशीब म्हणपाचें. आनी आतां जें ताणें सामान जें हाडलां तें आतां ताणें थोडेशें उरलां तें खंय विकपाचें, खंय वचपाचें हो तांचेर प्रश्न पडटा. कारण एक सायडीन दिवाळी आनी एक सायडीन धंदो, दोनूय जेन्ना एक बरोबर प्रॉब्लम येता तेन्ना तांचे असो आकांत आयला की बाबा तांणी करपाचें कितें. म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन फाल्यांचें जाल्यार फाल्यांच तांकां कितें म्हणटा तें कंपेन्सेशन सुरवातीक पयलीं दिवचें आनी तांचें जें कितें नुकसाण जालां ती नुकसाण भरपाई तांकां दिवची. लॉस म्हाका दिसता कांय न्ही म्हळ्यार 20 जाणांचें 20-21 जाणांचें कितें लॉस जाला म्हणून तलाठीन रिपोर्ट कितें व्हेला, पूण एक एक मनशाचें कांय न्ही म्हळ्यार लाखभर तरी नुकसाण आसतलेंच. कारण ती जें सामान हाडटा, आज ती सांगलां तशें दिवाळी आनी लक्ष्मीपुजन 2 दीस आसा, एकाच दिसा आशिल्लें जाल्यार आनी चड आसता तें सामान. सो 2 दिसांक लागून ताणें पळय सामान हाडिल्लें, थोडें फाल्यां हाडपा आसतलें एकादी, तें तांचें लॉस जालां पळय लाखभर रुपयाचें. सर, काल राती स्ट्रीट वेंडर शेडी उजो कितें लागलो, कितें जालें एग्जॅक्ट? काल अकस्मात म्हाका दिसता कितें तरी कोण हांगा भुरगे कोण आशिल्ले, कितें तें जालें तें खबर ना, शॉर्ट सर्कीट जालें, पूण खंय तरी उजो लागलो आनी म्हाका दिसता त्या उज्यान भरपूर मोठो पेट घेतलो. कारण हांगा काल नरकासूर कॉम्पिटिशनय आशिल्लें आनी सगळे लोक जागे आशिल्ले, ताका लागून म्हाका दिसता खूब मोठी हानी जावपाची खंय तरी सावरली गेली, नाजाल्यार आख्खी जीसोडा मार्केट काल पेटोवन उडटलें आसलेलें. सो टायमार म्हाका दिसता फायर ब्रिगेड येवन हेजेर उज्याचेर कंट्रोल हाडपाक यशस्वी जाले ते आनी तेंच्यांनी काम बरें केलें अशें म्हणून हांगा दिसून येता. कारण हानी जी जाल्या ती जवळ जवळ 15 शॉप, 15 लोकल वेंडर आशिल्ले ते बसताले, तांचो जो व्यापार आशिल्लो जे दिवाळेच्या निमित्तान ते वार्षिक ते हांगा घेवन बसता, तेंची मोठी हानी जाल्ली आसा आनी प्रत्येकाक खूब नुकसाणूय जाल्लें आसा. आनी कारण हे लोक जे आसा बसता हे आमचे स्वता कुडचड्याचे ग्रामस्थ आसा, जी बायलां जी जाणटी आसा, जी पारंपारीक हो धंदो करता, फुलांचो जावं फळांचो जावं बारीक आपली खावचे पानां जावं सुपारी जावं बारीक बारीक धंदो करपाची हे लोक, सो तांकां म्हाका खूब नुकसान जालें आनी अत्यंत दुर्दैवी आहा. कारण दिवाळेचे तोंडार असो अशी घटना जावप कुडचड्यार ही म्हाका दिसता खंय तरी काळजाक कितें आपल्या धंद्याचेर केन्ना अशें सावट येता तेन्ना खंय तरी दुख्ख जाता. आनी आयज आमी हांगा हेच पळोवपाक आयिल्ले, कावन्सिलर आशिल्ले आनी बाकीचे जे लोक आसा तेय हांगा पळोवपाक आयिल्ले. सो आमी तांकां सांगलां, उलयले आमी तांचे कडेन, तांकां जाता तितली आमी मदत करतले आनी तांकां परत तांचो व्यापार तांचो धंदो मुखार परत चालू उरपाक लागून आमी जाता ती मदत करपाची आमी तांकां आश्वासनूय दिलां आसा. आनी हांव पर्सनली तांचे कडेन 15 जाणां कडेन उलयलां. सो आतां पळयता आमी कशें हेल्प जाता तशें आमी एक रिस्पोन्सिबल नागरीक म्हणून आमी करतले. अंदाजे सद्या लॉस कितले जाले आसता? म्हाका दिसता लॉस अदमाशे अरावंड 3-4 लाख सुमार जातले. कारण जवळ जवळ 15-20 जाण लोकल वेंडर्स आसा, जशें म्हाका पळोवपाक येता. कारण आयचे तारखेर फ्रुट्स आसता ते खूब एक्सपेन्सीव आसता आनी एप्पल, मोसंबी ह्यो सगल्यो फळां जी आशिल्ली ती सगळीं पेड्ड्यार जाल्लीं आसा. आनी खुबशे मागीर तुमी पळयता आसतले लोकल हे आशिल्ले आमचे मिरयां, मसाले बारीक बारीक शॉपांचेर हें सगळें खुबसो म्हाका दिसता नुकसान जालां. आनी तेजी भरपाई म्हाका दिसता आमी सरकारा कडल्यान आनी मुन्सिपाल्टीचे हांव तांकांय एक विनंती करता की मुन्सिपाल्टीनी बीन हाजेर लक्ष घालून मातशें जाता तितले बेगीन तांकां परत शिफ्ट करपाक वो ना जाल्यार तांकां टेम्पररी खंय तरी तांचो बिजनस चलोवपाक लागून खंय तरी जागो उपलब्ध करून दिवचो. कारण हे जे लोक जे काम करता हे दिसवड्याचेर काम करता, ही शॉपां न्ही, हे रातचे 8, 9, 10 म्हणल्यार बसता. सो ताका लागून तांकां खंय तरी तात्पुरतें तांकां खंय तरी सहकार्य करचें. वेंडराक अशें आयकूं येता की तुमी तांकां कितें हेल्प करतले, अशें कितें मदत करता म्हणून? मदत करतलोच हांव, डेफिनेटली मदत करतले. कारण आमची जबाबदारी जावन आसा प्रत्येक कुडचड्याचो नागरीक जेन्ना अशी अशी घटना घडटात तेन्ना आमची जबाबदारी आसता. सो त्या जबाबदारीन आमी तांकां हेल्प करतले. हांव म्हणना की सगळें आमी करून दितले, आमचे कडेन शक्ती जें आसा जें आमकां तांकां जी मदत जाय आसतली ती आमी अवश्य करून घेतले आनी दितलेय बीन तांकां मदत. काल एक इन्सिडंट जालो कुडचड्या स्ट्रीट वेंडर शेड म्हणटा थंय उजो लागलो, कितें जालें एग्जॅक्ट? हांव लिडींग फायर धर्मेंद्र नायक उलयतां. कितें जालें, आमकां 2 जावन 48 मिनटांनी कॉल आयले रातचे की ते वेंडर्स मार्केटाक उजो लागला अशें म्हणून. आमी विथीन नो टायम एक 4-5 मिनटांनी थंय पावले. तेजे पयलीं आमचे नरकासूर बंदोबस्ता आमची दुसरी गाडी आसली बंदोबस्ता, ती गाडी पावली थंय आनी आमी पावले. पयल्या व्हडलो उजो पेटलेलो, मागीर आमी एक 20 मिनटांनी सगळें टोटल कवर केलें आनी उजो सामको क्लियर केलो, एक्सटिंग्विश केलो. आनी लोकांचें लॉस खूब जाला, पूण एग्जॅक्ट एस्टिमेट कितलें तें आमकां कांयच खबर ना अजून, तें मागीर सांगतले. आनी कित्याक लागून कितें का तशें तें कांय कळना? तें आमकां कांय खबर ना, कसो उजो लागलो, कित्याक लागून लागलो तें कांयच खबर ना आमकां. ओके, काल 19 तारखेक 2 जावन 20 तारखेच्या 2 जावन 48 मिनटांनी आमकां एक कॉल येयलो की जी सुडा मार्केट आसा थंय फायर जाला. त्या जाग्यार थंयच लागीं आमची बंदोबस्ताची गाडी आशिल्ली नरकासूर कंपिटिशना खातीर. इमिडिएटली ती गाडी थंयच्यान टर्न आवट जाली आनी रोखडीच फायर स्टेशना वयली गाडी आमी टर्न आवट केली. सो दोनूय गाडयेन इफेक्टीव टर्न आवट केलो, बरो प्रॉम्प्टली आमच्या भुरग्यांनी काम केलें. ताजे खातीर म्हाका दिसता आमी चडान चड जी शॉपां आसा ती सेव करपाक पावले, कारण काल जो इन्सिडंट सगळ्यांनी पळयल्लो आसा, अरावंड 20 शॉपां सुमार त्या फायराक भितर फुल्ली गटेड जाल्लीं आसा. आनीक फायर सर्विसाक एक यश आयिल्लें आसा जें म्हणजे अरावंड 30 शॉपां जीं आसा ताच्या सायडीन they are connected आनी ती तेंची प्रॉपर्टी आनी ती शॉपां आमी सगळीं सेव केल्लीं आसा. आनी अशें आतां कितली अशी गाडी लागली तुमकां आनी कसो ट्राय केले तुमचे, अशे कितले लोक आसले आनी बाकीच्या लोकांनी तुमकां सपोर्ट केलो? हय, आमकां टोटल 2 फायर टेंडर लागली. एक आमची 12,000 लिटराची, तशीच एक आमची दुसरी आसा 8,000 लिटराची कॅपेसिटीची जी व्हेकल आसा. त्यो 2 व्हेकल आमी यूज केल्यो. ह्यो 2 व्हेकल यूज करतना जशें हांवें पयलीं म्हटलें, आमचे बंदोबस्त क्रू आसा तो एक 6 जाणांचो स्टाफ, फायर स्टेशना वयलो 6 जाणांचो स्टाफ, ताजे बरोबर आमचे कांय कुडचडे फायर स्टेशनाचे तशेंच मडगांव फायर स्टेशनाचे जे ऑफ ड्युटी फायरमॅन आशिल्ले, जे नरकासूर पळोवपाक आयिल्ले तांणी काम केल्लें. ताजे बरोबर पब्लीक आसा हेणें चड सपोर्ट केल्लो आसा, कारण तुमी काल जर पळयलें होज आमकां थंय व्हरपाक मेळनाशिल्ले, रोड ब्लॉक आशिल्ले. अशें आसतना पब्लिकान हेल्प करून होज जे आमी चार्ज होज आसा जे they are very weighted अशे होज लोकांनी सुद्दां हेल्प करून आमकां पालयल्लो आसा. आनी त्याच कारणा खातीर हो जो फायर जो आसा हांवें म्हटलें 20 मिनटान, कारण 20 मिनटाचो टायमा भितर करप म्हळ्यार म्हाका दिसता खूब व्हडलें यश आसा. आनी ह्या जें यश आसा हेचें कारण आसा पब्लीक आनी बरें काम केल्लें आमचे प्रोफेशनल फायर फायटरांचें. आनी लॉस कितले अशें एस्टिमेट बी कितें जाला आसा? आमी आयज मॉर्निंगूय इन्स्पेक्शन केल्लें आसा, पूण अजून एस्टिमेटेड लॉस कळना, कारण तांणी कितें सामान दवरलेलें, तांचें कितें जळां तें अजून कांय कळना. आमी इंडिविज्युअल पार्टी आसा, 20 शॉपां आसा, 20 पार्टी आसा. आमी 20 पार्टीक सांगलां तुमचे डिटेल आमकां जे लॉस आसा ते तुमी दिया, त्या प्रमाणे आमकां आमचो मुखाल्लो जो फायर रिपोर्ट आसा तो करपाक मेळटलो. आनी तांकांय जेन्ना क्लेम करूंक जाय तांकां आमी सांगलां इंडिविज्युअल पार्टी वायज तुमचे जे लिगल डॉक्युमेंट आसा जे म्युनिसिपालिटीन तुमकां दिल्ले आसा ते एटॅच करून ऑनलायन सर्विसीस, कारण आमच्यो जितल्यो सर्विसीस आसा त्यो ऑनलायन आसा, ऑनलायन तेणी एप्लाय केलो की इमिडिएटली आमी आमचो मुखाल्लो प्रोसेस करतले.